एप्रिल 1891 साली डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांचो जन्म कास्टा लागून तेंची समाजात खूब दिखालो जातालो आनी ते डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराक खूब खंत जाताली आनी तेजेर तो चड स्टडी जो सगळ्यांच्या चड तेंचे समाजा भितर डिग्री प्राप्त केली जेणे लंडनात डिग्री प्राप्त केली बाकीच्या भायल्या देशां वचून डिग्री प्राप्त केली ज्या डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरान जेन्ना तेका कॉन्स्टिट्यूशन फॉर्म करपा आसलें तेजो तो डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर प्रेसिडेंट जालो ते प्रेसिडेंट केलो आनी त्या वेळाचेर तेणी सादारण वेगवेगळ्या कंट्री भितर प्रवास करून नॉलेज जाणून दी आनी त्या नॉलेजीच्या आधाराचेर देशाचो कॉन्स्टिट्यूशन बदल जावपाक जाय देशा भितर जे वेगवेगळे कायदे आसा त्या कायद्याचो देशात मारक पडटा ठरता आनी खंयचे कायदे जाले शिवाय तेजे कॉन्स्टिट्यूशन जाले शिवाय देशाची उदरगत जावंक पावना आनी स्पर्श जावं बाकीचे वेगवेगळे जे तराचे लोक आसले त्या लोकांक न्याय मेळना हेचो सगळो विचार करून सरासर तेणी सगळे स्टडी करून कॉन्स्टिट्यूशन तयार करपाचो तेणी निश्चय केलो आनी तेका तसोच पयली लॉ मिनिस्टर जालो लॉ मिनिस्टर जाल्या नंतर हे कॉन्स्टिट्यूशन कमिटीचो तो प्रेसिडेंट जालो आनी आयज जर आमी जे कॉन्स्टिट्यूशन पळयता आयज जो सगळे न्याय दिवपा खातीर जो कायदो जो आसा तो कायदो जर तयार जालो जाल्यार भारत रत्न जेका फावो जाले ते डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर. आज आमी बाबासाहेब आंबेडकरांची जयंती सेलिब्रेट करतो. आज म्हाका दिसता गोवा बदली भारतभर जे आसा भारत सरकारान बाबासाहेब आंबेडकरांची जयंती मोठ्या दबाज्यान सेलिब्रेट करपाचो म्हणजे बाबासाहेब आंबेडकरांचे विचार समाजामध्ये रुजोवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान एक म्हत्वाची स्टेप्स घेतलेली आसा. लक्षांत येता की बाबासाहेब आंबेडकर जावं वल्लभभाई सरदार वल्लभभाई पटेल हे तशे काँग्रेसचे लिडर पण तांणी जे योगदान दिलें भारताचे स्वातंत्र्या खातीर स्वातंत्र्या नंतर म्हणजे भारताच्या जडणघडणीक जे तांणी मोलाचें योगदान दिलें ताका कोणीच विसरूंक शकना. त्यामुळेच तांची याद ही सतत आमकां करपाक जाय ताजे विचार मुल्यान जे आसा समाजाक आज आमी जयंती सेलिब्रेट बाबासाहेब आंबेडकराक आमी भारतरत्न किंवा घटनेचे भारताच्या घटनेचे शिरोकार मेळटा एक आमी लक्षांत घेवपाक जाय म्हणजे कोण खंयच्या समाजात जल्माक आयला म्हत्वाचें ना जे काम तेजे कर्तव्य कर्म जे आसा श्रेश्ठ आसा ते बाबासाहेब आंबेडकर दाखोवन दिलें आसा की दुसरी जातीच्या समाजात शिरोकार समाजात जल्माक ठिकाण आसा की आमकां लक्षांत येता की ताजें स्ट्रगल जें आसा म्हणजे शिक्षणा पासून मागीर शिक्षण घेत आसतना आणि नंतर समाजामध्ये जो जाती भेदभाव आशिल्लो पळय त्यामुळे खूब अनेक प्रकारच्या संकटांक झेलपाक पडलें अशा सगळ्या शेवट ताणें आपलें शिक्षण पुराय केलें आनी भारताचो एक म्हणजे लॉ मिनिस्टर आनी भारताचें एक अत्यंत उत्कृश्ट असो नेता म्हणून ताणें नामना आनी त्यामुळेच तांणी केल्लें काम आसा म्हणजे भारताची घटना बरयत आसतना म्हाका दिसता भारत देश स्वतंत्र जावचे पयलीं की समाजामध्ये अनेक प्रकारचे राजा महाराजांची म्हणजे आस्थापना संस्थान आशिल्ली आणि त्या संस्थानाच्या माध्यमांतल्यान म्हणजे नंतरचे कालखंडात जे आसा म्हणजे सुरवातीच्या कालखंडामध्ये जे काय राज झाले ते म्हणजे शिवाजी महाराजा सारखे म्हणजे भारताचे स्वातंत्र्य अबाधित दवरपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान तांचें काम मोलाचें ठरलें म्हणजे भारताचें स्वातंत्र्य अबाधित दवरप आणि भारताच्या जनतेक सुरक्षीत दवरप त्याच आणि नंतरच्या कालखंडात जे राजे आयले ते अनेक राजे फितूर आसले पोर्तुगीजांक फितूर आशिल्ले मोगलांक फितूर आशिल्ले आणि त्यामुळे तांचो स्वार्थ एक गजाल आसताली आणि त्यामुळे देशाचें किंवा जनतेचें हीत तातूंत आसूंक आसत नाशिल्लें
त्यामुळे ताजो अनुभव आसा न्ही म्हणजे भारताची जनता जी आसा न्ही चिरडली वता हो एक भाग आसा. आनी दुसरें जे अत्यंत म्हत्वाचें म्हणटा कशें की अस्पृश्यता जी आसा न्ही म्हणजे उच्च निचता आसा न्ही की त्यामुळे एक जर गरीब जर मनीस आसा जर जायत तो पूर्णपणे गरिबी खाईक असो विकून दिलो वतालो आनी एक अशे कांय लोक आसात ते मात्रभर त्याचे संपत्ती भरपूर आसताली आणि अशा वेळाचेर भारत देश जेन्ना स्वतंत्र जालो त्या वेळाचेर ही विशमता पयली म्हणजे आर्थीक विशमता सामाजीक विशमता आणि ह्यामुळे आसा न्ही देशाचें शीत ना हाचो म्हणजे जे वल्लभभाई पटेल सारखे अशा अनेक लोक आसा सामाजीक सुधारणांमध्ये ते तांकां लक्षांत आयलें की हांगा योग्य प्रकारची घटना म्हणजे सगळ्या लोकांक न्याय मेळपा सारकी घटना आमच्या भारत देशाक आसपाक जाय आनी भारत देश फुडें चलपाक जाय. म्हणजे उलोवपाचें स्वातंत्र्य बरोवपाचें स्वातंत्र्य सगळ्या प्रकारचें स्वातंत्र्य जें आसा तें देशांतल्या प्रत्येक मनशाक मेळपाक जाय हो विशय तेणें लक्षांत घालो. म्हणजे त्या सुमारान भारतीय घटना ती बरोवपाची जबाबदारी म्हणजे जो पॅनलाचो इन्चार्ज म्हणजे आसा ते सरदार वल्लभभाई होता बाबासाहेब आंबेडकर तातूंतल्यान ती घटना आजूय ती चलता आनी तातूंतल्यान आमचो देश चलता आनी त्यामुळे तांणी केल्लें जें काम आसा वेरी मोठेपणे सबंद जगभराचो डेमोक्रेटीक जे कंट्री आशिल्ल्यो त्या कंट्रीचो प्रवास केल्लो आसा आनी आमकां जाय तशी घटना घडयली आनी त्या घटनेचो आज भारत देश आनी आज आजची घटना जी आसा न्ही जगांतलो सगळ्यांत मोठो लोकशाही प्रधान देश म्हणटलो भारत देश. आज जेन्ना एज ए स्पिकर म्हणून हांव डेमोक्रेटीक म्हणजे एज ए आमचो फोरम जो आसा सबंद जगभरांतले ज्यो कंट्री आसा ज्यो डेमोक्रेटीक कंट्री आसा जेंका लोकशाही पद्दतीन जी आसा न्ही ती चलयता सरकार चलयता त्या सगळ्याचो एक फोरम आसा आनी त्या फोरमाचो म्हणजे त्या कंट्रीचो इन्चार्ज म्हणटा तो लोकसभेचो स्पिकर आसता. ताज्यो सगळे लोकसभेचे स्पिकर म्हणून जे आसा न्ही की तांचे मध्ये एक इन्चार्ज प्रेसिडेंट आसता आनी त्यामुळे सगळ्या देशभरांत जगभरांतल्या डेमोक्रेटीक कंट्री आसा ती ताजो पूर्णपणे म्हणजे कशा तरेन चल्ला हाचो एक फोरमाच्या माध्यमांतल्यान खूब मोठी चर्चा जाता. म्हाका हावी येता की एज ए आमचे स्पिकर त्या फोरमाक वचपाचो आमची चर्चा करपाची उलोवपाची बाकी सगळी संदी मेळटा ते संदी घेवची तातूंत लक्षांत येता भारत देश हो कितलो भाग्यमान म्हणजे इतले व्हडले देश आसून सगळ्या जाती धर्माचे लोक आसून सुद्दां आसून हांगा जी सूख समृद्धी आसा त्यामुळे ताका जबाबदार जे आसा आमची घटना म्हणजे सगळ्या आसा बाकीची कंट्री लोकशाय कशा तरेन लोकशाय आसा पण थंय आसा अनेक प्रकारचे विसंगती आसा आनी त्यामुळे जे आसा की इम्बॅलन्स अशे प्रकारचे म्हणजे हिंसाचार ते सगळ्या जगात खूब पळयता आनी त्यामुळे तुमकां लक्षांत येता की आमी सुरक्षीत आसा आमची घटना जी आसा ती जगाक सगळ्यांचे आसा गाळून पळोवन केल्ली घटना आसा त्या घटनेच्या खातीर आमी आसा त्यामुळे आज बाबासाहेब आंबेडकरांची याद करप तें म्हत्वाचें आसा. आमी जर एक ल्हानशें कार्यक्रम जाल्यार आज भारत सरकारान जे आसा आजच्या दिसाक सुटी जी करता ताका विशेष ताका म्हत्व दिल्लें आसा तो दीस सगळ्यांनी सेलिब्रेट करचो अशें तरेचें आसा. त्यामुळे हांव सगळ्यांक विनंती करता आमी बाबासाहेब आंबेडकरांची जीवन जें आसा तें समजून घेवया आनी जीवन समजून घेवन ताणें केल्लें काम आसा तें जर आमी आमच्या फुडल्या जनते पर्यंत आमच्या तरुणा पर्यंत आमी सांगपाक शकले जाल्यार खूब मोठें काम जावपाक शकता. आनी त्याच दृश्टिकोनांतल्यान आज सगळो तरुण आसा आज विधानसभा सभापती आमी राजकीय क्षेत्रांत काम करत आसतना हेच बिंदू लक्षांत दवरले आसा की क्षणी जे आसा समाजांतल्या दीन दुबळ्या गरीब मनीस आसा की ताजी सेवा करपाची ताजी भलें कशें जावपाचें त्या सुद्दां आमी त्या आज भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांनी तेच करता. त्यामुळे एक अंत्योदय तत्वाचेर हें काम करता एक आमची छबी आमी सगळ्यांनी दाखोवन दिवंक आसा. त्यामुळे हेच काम अखंडपणे आमी करीत रावया आनी ह्या देशाची सेवा किंवा ज्या तरेन बाबासाहेब आंबेडकरांची मुल्यां उरलेली ती आमी समाजाच्या ल्हान मोठ्या ती परत परत जे आसा न्ही रिवायज करपाचें दृश्टिकोनांतल्यान काम करया करतले अशें अपेक्षा आमचे मण्याचे अध्यक्ष प्रभाकर वरील मत सगळ्याचा आभार. त्याच पद्धतीप्रमाणे आम्ही बाबासाहेब आंबेडकरांची जयंती भारतीय जनता पक्षातर्फे आम्ही उलयता या ल्हानशा कार्यक्रमाक आमकां शॉर्ट टायमाक मेसेज घेतले तुम्ही सगळे उपस्थित रावले म्हणून सगळ्यांचे या वेळार आभार व्यक्त करता. तशेंच खास करून आमकां मतदारसंघाचे आमदार आनी विधानसभेचे सभापती
वेळ काढून या जयंती मंडळाचे होते आभार व्यक्त करतात. विशाल बाबासाहेब, महेश बाबासाहेब, दिवाकर बाबासाहेब, संध्याबाई सगळ्यांच्या या वेळा परत एकदा आभार व्यक्त करतात.